नमस्कार, हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खोबऱ्या पत्राक येवकार दिता। आयतारा दीस रातीक केपें एक भिरांकूळ अपसग घडलो। मोटर आनी स्कुटरी मदीं जाल्लेल्या अपसगान मोटरान स्कुटरीक धपको दितच स्कुटरीचेर बसून तेग जाण वेताले, तातूंतलो अब्दुल कादर बादशाह जाग्यारीच ओतरलो आनी दुसरो सुफियान शेख बरोच जखमी जालो। अपसग जातच मोटर चलोवपी त्या जाग्यावेलो पळोवन गेलो। ह्या वेळार थंयच्या लोकांक त्या मोटरान भितर हिरव्या पानांची कशी पाकिटां दिसलीं आनी ती काळी वखदां जायत म्हूण लोकांन दुबाव उक्तायलो। पुलिसांनी फॉरेन्सीक पंगडाक घेवन पंचनामा केलो आनी गाडी आपणाच्या ताब्यान केली। In a tragic accident at Cape on Sunday night, a car collided with 3 scooters, leading to the death of Abdul Qadir Badshah on the spot. Another rider, Sufyan Sheikh, was critically injured and rushed to the hospital. Upon inspection, locals allegedly found several packets of a green leafy substance, suspected to be narcotics, inside the vehicle, suggesting that the car driver was under the influence of drugs. ही गाडी हालत पळय, कोण सांगू शकता ही गाडी कसली ती? कोण सांगा म्हाका, फकत अंदाजाचे सांगा ही गाडी कसली ती? गाडी हालत पळय, हाजे गाडयेच्या मुगे भाव आसलो तो डेड जाला, ऑन द स्पॉट काबार जालो तो। तेगे 8 म्हयन्या भुरगो आसा, ते कोण सांबाळटलो? तेगे जिम्मेदारी कोण घेतलो? ते म्हाका सांगपी आमगे कावन्सिलरान सांग, म्हाका हे कावन्सिलर आमगे सांगपा जाय। कावन्सिलरान आयज कावन्सिलर ना आमगे, सुबोध शिरवयकर कावन्सिलर आमगेलो आनी आमकां लागता प्रसाद लागता, सुचिता शिरवयकर ही आमगे कावन्सिलर। ती आयज येयल ना, तेगे घराक आमगे गेले उठयले जाल्यार ती ना हांव करता, हांव जबाब दिना दारार गेले जाल्यार। आनी वर्षी इलेक्शन आहल्यार रोखडी येता आमकां वोट मारा म्हणून, तेन्ना मनीस दिसती पडटा, आतां मनीस दिसती पडना तेंकां, कित्याक मनीस एक कचरो इलेक्शना टायमार एक भांगार पळय। एक गाडी जाली पळय, ही दुसरी गाडी पळया, कितलो लांब हो इन्सिडंट पळया तुमी, फक्त पळया इन्सिडंट पळया। पळय दुसरी गाडी पळय हिंगा आसा, हेगे बाबड्यागे पांय गेले, हेगे बाबड्यागे पांय गेले। हो माय भुरगो एक हो काम करून तेगे मामी देडीगे पोट भरपी भुरगो, आयज हेगे कोण दितलो जबाबदारी? हे पांय मोडले, कोण दितलो तेगे पांय? हो भुरगो दितलो, ड्रग्स विकपी भुरगो। आयज तेगे गाडयेन पयलो आसता तो ड्रग्स सापडला गाडयेन, आनी हेजे तरी स्ट्रिक्टली एक्शन जालें ना न्हू, जाल्यार आमी मागीर फुडलें एक्शन घेवपा तें आमी घेतले वाड्या वयले भुरगे। मागीर तुमची दाखोवपा आतां आनी मुखार आनी एक गाडी पळया तुमी मुखार, पळय ही एक गाडी पळया, पळय ही एक गाडी, ही फर्स्ट गाडी उडयन तो थिंग पावलो। आतां तुमी हेजेर अंदाज घाला हो इन्सिडंट कितलो व्हडलो जाला आसतलो, हेजेर अंदाज घाला तुमी। एक गाडी न्हू, 3 गाडी, आनी कितलो लांब तो पळय, ऑलमोस्ट तो 100 to 50 मीटर तेंका ओडून घेवन गेला एकल्या तरी, 100 to 50 मीटर्स। ते म्हाका हेजेर मातशें कितें आहा ते स्ट्रिक्टली जस्टीस जाय आमकां हेजेर। हांव आसा पाडा केपें भागांत, आनी हांगा काल राती एक मोठो अपघात जालो। आतां पळोवंक शकता तुमी फाटल्यान 3 स्कुटरी अश्योच पडलेल्यो आसा। हांगच्या लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे हांगा 3 जाण फ्रेंड जे स्कुटरीर बसून आसलेले, अचानक खंयच्यान तरी कार येयली आनी तांकां धक्को मारून तांकां पळोवंक शकतात। ही पळयात, ही पयली स्कुटर आसा, ही हांगा पडलेली आसा, आनी कितले पयस ते ताका ओडीत घेवन गेलो तें बी पळोवंक शकतात। ही पळयात, ही दुसरी स्कुटर, तिचे सामके सगळे काबार जाल्ले आसा स्कुटर। आनी तिसरी स्कुटरीचे जे हाल पळयले जाल्यार ती स्कुटरी सारकी चेपून आसा। आनी अब्दुल कादर शेख हो 24 वर्साच्या नांवाच्या भुरग्याक ही पळया स्कुटर, हे स्कुटरीर तो आसलो, ताका मरण येयल्लें आसा। आनी बाकीचे जे 2 आसलेले फ्रेंड, तितून भितर एकट्याक तो सारको सिरियस आसा आनी ताका बांबोळे हॉस्पिटलांत एडमीट केल्ले आसा। आतां हांगच्या लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे जी गाडी तांकां डॅश मारून गेली, ते गाडी हांगा हाडयले लोकांनी, आनी तितून भितर तो ड्रायव्हर चलयतालो तो खंय तरी ड्रग्स घेवन आसलेलो आनी गाडयांकूय बी ड्रग्स मेळ्ळो। त्या खातीर संशय जो आसा ड्रग्स घेवन चलयतालो हे आनीक वाडलो। मागीर केपें जे पोलीस आसात तेणी येवन हांगा पंचनामा केलो। मागीर आतां गाडी जी आसा एक केपें पोलिसांनी ताब्यात घेतलेली आसा। आनी हांगा पळोवंक शकता लोकां भितर खंय तरी आक्रोश आसा की अशें समज ड्रग्स ओपनली सपोज घेवपाक लागले, विकपाक लागले, या तेजो जो ड्रग्स आसा ते घेवन भोंवपाक लागले जाल्यार पोलिसांचेर खंय तरी विश्वास जो आसा तो लोकांचो उठ्ठलो अशें तेंचें म्हणणें आसा। तेन्ना म्हाका दिसता 10:30 सुमार ते जेवन येवन हांगा भोंवलेले, तेन्ना तो हाय स्पिडीन येलो आनी मुक्कन उडयलें तांकां। कितले जाण आसले ते भुरगे? 4 जाण भुरगे रावले हिंगा, कळ्ळो का? मागीर 2 जाण चेपा
दोग जाण सेफ आहा म्हणजे एकटा इंजरी जाल म्हणून आयकलां तेजे दोन्ही पांय मोडला खंय तेंगेले बांबोली आहा खंय एकलो तो सामको ऑन द स्पॉट गेलो. आतां तो भुरगो आतां जो अब्दुल कादर जो शेख आसा तो कितें करतालो? मेकॅनिक दिसतो मेकॅनिक फोर व्हिलर मेकॅनिक आनी गाड्यांक ड्रग्स सापडला ही खरी गोश्ट? आमचे रातचे केले आणि पोलीस साहेबाक सुद्धा ओके मागीर म्हाका एक सांगा पोलिसांनी कितें एक्शन घेतल्यात? पोलिसांनी कितें आश्वासन दिलें तुमकां? काय ते इन्व्हेस्टिगेशन करतो म्हणटा ते पळया कितें करता ते कित करता ते पळया. पूण दिला ते करतो म्हणून पळय आतां तुमकां दिसता की खंय तरी चेकिंग जे पोलिसांची खंय तरी कमी आहा करप त्या खातीर ड्रग्साचे आतां रातची बी आतां ते पेट्रोलिंगा भोंवताय कोण कितकून भोंवताय ते कोणा खबर आहा तरी. काल अशें जालें की आमच्या भुरग्यांक उबे आसले आनी एक अशी गाडी स्पीडीन आयली हांगा आनी तांकां घेवन बरोबर ऊस पावल सारकी ऊस पावल म्हणटकीर ऑन द स्पॉट एक भुरगो सोंपलो आनी दुसरो आसा तो सामको इंजर्ड आनी आमच्या गांवची भुरगीं सगळे कळ्ळें का. आनी आतां जावपा कारण कितें आतां ती गाडी आहा तेंचे कडेन ड्रग्स म्हणजे गांजा कळ्ळें न्ही आनी ते गांजा अशें पावता कशें खबर ना हांगा. आतां पुलार इतले पुलीस सेक्युरिटी आसा पूल सारके चॅक करता हें करता पूण तांकां कोण चॅक करना आनी इतली स्ट्रिक्ट दवरला पुलार सारके सगळी गाडी चॅक करता टू व्हिलर हे व्हिलर आनी आतां तांकां फुडें मरण जालें. सो तुमकां दिसता की हो जो एक्सिडेंट तेणी गाड्या तो खंय ड्रग्स घेवन आसलेलो असो? आसपाक ऑब्वियस आसपाक जाय तेणी असो जर ताका हें मारला तेणी झपको मारून मेलो ऑन द स्पॉट आमगे वाड्यार भुरगे जाल्यार तांकां चॅक करून धरून तांकां सोडपाक जायना अशें भुरग्यांक. पुलीस थंय मारता हांगा पयस मारून धरपाक तांकां खरें भुरग्यांक घेवन हांगा. आनी हो जो भुरगो आसलेलो तो गांवचो म्हणटा ते थंय रावले कितें करताले ते थंय आनी कसो तेंची कितें बरें जेवणाची पार्टी आसली तेंगे कितें आसलें तेंगेलें दावत आसली ते दावत दिवन अशें उबी रावले थंय येवन आनी ती गाडी अशी स्पीडीन आयली आनी तांकां उडयले सगळे. कितल्या सुमार जालो हांचे? 11 11:30 सुमार 11 सुमार. सो आतां तुमी कितें मागता प्रशासना कडेन? आमकां जस्टीस जाय आमकां कितें आमचो भुरगो सोंपला वाड्या वयलो आमचो. सो हेजे फुडें अशें जावपाक जायना अशें जावपाक जायना आनी पुलिसांनी इतली स्ट्रिक्ट दवरपाक जाय ते बाकीचे लायसन्स आहा हेका तेका धरतात आनी ही गोश्ट ते सोडटात. कितें आमचे पुलिसां कडेन आमकां कितें न्याय जाय आमकां आनी तेंचो बाबा भुरगो सोंपलो पळय. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सतरकर. आयतारा दीस ओतुंबराचे 20 वीर वागातोर ओजरान रातचे उशीर पर्यंत 7 क्लब व्हडल्यान संगीत वाजोवंक जाय नासलेल्या कायद्या आड गेले. संगीत वाजयतात ते कितें पर्यंत व्हडल्यान वाजोवंक जातात आनी कितलो वेळ लेगीत वाजोवंक जाता ते विशीं मुंबयच्या उंचल्या कोर्टान स्पोस्ट हुकूम दिलोलो आसा. तरी आसतना हे संगीत सकाळीं 5 वरांचेर पर्यंत चालू दवरून ते क्लब कोर्टाचे हुकुमे आड गेले. On the night of 20th October, Sunday, several clubs like Atom 69 Club, in front of Soro, in Assagao, Diaz Club, Noah Club, Right Club, Club Romeo Lane and Vamos Club located at Vagator and Anjuna openly flouted sound pollution regulations by playing loud music late into the night. This blatant disregard for the law comes despite the Bombay High Court's directives that require real-time noise monitoring systems to be in place across Goa. The court has emphasized that noise levels should be strictly controlled, especially between 10 p.m. and 6 a.m., a time meant for peace and rest. However, loud music continued until 5 a.m. on Monday morning, causing significant disturbance to the local neighborhood and raising concerns about the enforcement of these regulations. बोडेकारां आपणाक त्रास करतात आनी आपूण रावता त्या जागेची शांती आनी खासगीपण इबाडटात देखून आपणाक हुस्को जावंक लागला अशें सांगून पणजे सात तोमे वाठारांत रावपी लोकांनी सोमारा दीस आपणाची ओडचण उक्ती केली. पणजेचो नगर अध्यक्ष रोहित मनसुरादान हे विशीं मौन घालून सद्या खातीर आपणाचे त्रास सोंपोवचे म्हूण तांणी मागणी केल्या. ओदीक आनी ओदीक बोंडेकारांचे जोमे सात तोमे वाठारांत येवंक लागल्यात आनी ह्या बोंडेकारांनी त्या वाठाराची सोबिताय आनी शांती इबाडून थंय सगळोच बोबाड चलयला आनी सुसेग इबाडला म्हूण तांणी सांगलें. Frustrated with the nuisance created by the tourists,
Sao Tome residents have urged the Panjim mayor to find a permanent solution to the growing menace of tourists in the neighborhood of Sao Tome. Sao Tome and Fontainhas are part of the rich built heritage of Panjim and have a cultural significance, and is demarcated as a heritage and conservation zone. But for tourists, the area is nothing but a place for noise, photographs, Instagram reels and pre-wedding and post-wedding shoots. The nuisance created by tourists has greatly disturbed residents of the Latin quarters for the last 3 to 4 years. When we say that tensions have been due to the differences in social values between tourists and locals. This is a very stressful situation for the residents, leading to problems affecting the peace of the place. It is very stressful. If you have seen the last incident that has taken place in Sao Tome, it was quite a stressful incident from both sides, and it has reached a breaking point, I should say. These tourists are shattering the peace of peace-loving citizens of both Sao Tome and Fontainhas. And Fontainhas is not a commercial zone. It's basically a residential zone, but we have now noise. We have the pollution noise, we have traffic congestion, and it all leads to stress, tension, worries and anxieties. So now we are raising our strong voice for this type of negative tourism, which is all uncontrolled, and there is traffic congestion, as I say, and it continues because the police are not there to be seen anywhere. For us, it is the noise that is disturbing all of us, and most of us are citizens who are having quite an advanced age. So our ward is always a peaceful ward. So most of my colleagues, they have covered most of the points. But what I feel is this tourism, we are not against tourism, but unorganized tourism. This is what is the problem. I feel like the government should appoint some tourist police or a traffic police. Now you see a lot of these rent-a-car and bike, they don't know roads. They enter any side, wrong side, and they come full speed. And one more thing is these signages. Suddenly our roads have become no-more zones. Now these tourists are taking advantage of it. They are occupying the full road, they are walking on it, and if we confront them, they are saying, see, this is the signs, they are saying no more zones. I think which actually has to be changed, I feel. That is a major problem. Every tourist taxi is wanting to extend his services to his client, and they want to drive them. If it's possible to drive them inside the chapel also with the vehicle to show them, they will do that. So the thing is, how does one put these tourist taxis in their place? And I think that there have to be severe rules when they break these, they violate all these things of entering these areas with their large vehicles. And most of them today are large air-conditioned Innova vehicles that are not suited to the narrow lanes and roads of Fontainhas. So something has to be done to curtail this and put this in order. Now towards finding solutions. All right. One thing that I can think of, and we had thought of it much earlier, and all of them are also been saying about it, is whether it's possible to identify centralized parking lots. All right. And these centralized parking lots could be like how we have a centralized parking lot which has recently been done, which is now serving all those ferry tours, the cruise line, cruise tourism, So something in that line of spaces can be identified and things like that. Then that would work very well, and that could be supported by creating a small vehicular loop system like a rickshaw, a small open bus, or something like this. It could take people, and all you have to do is to run that entire bus along Rua de Ore or the rickshaw or anything. When electric vehicles would be the best acceptable form. Yeah, you could run it along the Rua de Ore, because from Rua de Ore, any part into the interiors of Fontainhas and up to the base of the slope of Altino is just about 250-300 meters, which is a walkable distance. So you've got a whole length of about 3 kilometers, access from this bus loop system, and just 250 walking distance, and I think that would be the best thing over there. It could have even the residents of Fontainhas to, if they want to park their vehicle in the centralized parking lot, to keep their vehicles over there and access this whole thing. We can also slowly start moving towards a walkable Fontainhas in the future. Can do it, because if you come here, for example, in the evenings,
right from the post office all the way into that road of Punya Gosals Road. You know, you've got motorcycles parked continuously. On the other side, your vehicles parked continuously. You see a narrow width over there. Panjim is now beginning to look like a parking lot. It's not looking like a city anymore. You know, all this beauty that and charm that we talk about the city is just simply overwhelmed with these machines that are placed on our streets. So we need to look at this. All right. Now this is as far as I can think of as far as your traffic, vehicle movement and parking is concerned. Which we had last year. It was a one-day festival that was held at Fontainhas and the next day at Santomé. Now this year, I suppose Fontainhas said a no. So Santomé, we were requested to have the festival for 2 days at Santomé. Now after experiencing everything last year, the participation of the locals has been minimum. And we have not been very happy, not happy at all with the way everything was conducted. So we do not want to have it. Which festival? Festa do Povo. Festa do Povo. Festa. They had It was last something year. that started last year. So the previous ward already said no. So we have been requested to have it for 2 days instead of 1 day. Can I add, Yes. last year Fontainhas itself, Arvind also is there, part of that. We also said no. But then somebody from Sao Tome bulldozed and they said we must have. So a lot of things of this kind are going on. We are not happy about it. पणजेच्या सांतोमे आनी फोंटिनस वाठारांनी वाडत वचपी भोंवडेकारांक आनी तांच्या हालचालींक लागून ह्या वाठारांनी फकत गर्दी न्हय पूण त्या वाठारांतली शांती इबाड जाल्या. त्या भायर थंय रावपी लोकांक तांच्यो गाडयो पर्यंत पार्क करूंक जागो मेळ्ळो ना. हे परिस्थितीक लागून त्या वाठारांत रावपी लोकांक आपणाच्यो गाडयो खंय थांबोवन दवरप हो आतां चडूच सतावपी प्रस्न उप्रासला. पणजेचो आख्खो लातीन भाग आसा तो नो मोटर झोन करपाची गरज आसा हो प्रस्न हेराल्ड टीव्हीन साबार जाणांक विचारून तांची मतां घेतलीं. ती मतां आयचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. कितें आहा रेजिडेंट्स पार्किंग पडे आहा प्रत्येक घरांनी काल एक मोटोर आशिल्लें आयज भुरगें वाडल्या आनी एक मोटोर जाला. तांकां तरी आपणाचेच मोटोर घरा कडेन वो लागीं धरून मेळना जाल्यार आनी दुसरे भायले ट्युरिस्ट येता आनी सगळो जागो ऑक्युपाय करता जाल्यार हो तो मोठो प्रॉब्लेम जालोलो आहा फॉर द रेजिडेंट्स जे पळय थंय रावता ते सायडीक ते कार खूंय पार्क करतले. हो मोठो प्रॉब्लेम. ताकाच लागून कलेक्टरान ही आमची आख्खी सांतोमे आनी पळय फोंतायनस पळय झोन आहा ती नो मो झोन केल्ली आहा. पूण हातून ताजी इम्प्लिमेंटेशन सारकें जायना. पूण जोणेकलो तरी थंय रावता तो ताणें तरी जबाबदारी घेतली आनी बरे भाशेन तांकां सांगलें तें आयकता. म्हाका कसलोच प्रॉब्लेम ना. हांव बरे भाशेन तांकां सांगता बाबा हें अशें अशें प्रॉब्लेम आहा आमकां प्रॉब्लेम कोण नाका मो आयकता ते जायते फावटी ऑन करता मोटोर AC ऑन दवरता कार्बन डायऑक्सायड सारको घरान भितर येता. हांव वयतां भायर आनी तांकां मागता बाबा हें करता तें तुका बरें आसतलें भितर रावता म्हणटा पूण म्हाका कार्बन मोनॉक्सायड पळय जाता तातूंत तूं म्हाका सांगता तूं कॅन्सरान मर म्हूण. चडशे ताणें सांगलें आय एम सॉरी वी वील पूट इट ऑफ म्हूण. एप्रोच करपाक जाय कसो एप्रोच करपाक जाय तो आनी एकवट आसपाक जाय आनी प्रत्येक घरांतलो मनीस एक्टिविस्ट जावंक जाय. नो मोटर झोन केल्यार कितें फायदो मोटर आमी पार्क नो मोटर झोन म्हणजे रेजिडेंट्स पासून पार्क करूंक जाय वॉट इज द मोटर झोन दॅट इवन वी कॅनॉट पार्क द रेजिडेंट्स. Now the best thing I give one suggestion to avoid all these problems. See, because I also have toured India quite widely. I've toured from north to south. I've been everywhere. Those guides or those tourist conductors, they tell you, like when you go to the Red Fort, they tell you where you can go, where you cannot go, this thing, that thing. Now these guides, they come, go around question attack them. It is not the tourist fault. The guides should be trained to direct the tourists
and instruct them in a proper way. This is my, if this is done, all the problem is solved. But trained by whom? By the tourist guide. The tourist guide should be trained by the tourism department. Casino employee vehicles and taxi vehicles. You know, this also has solutions, and these also can be connected with the centralized parking system if we can do it. Because if you come here, for example, in the evenings, right from the post office all the way into that road of Pune Gosal's road, you know, we've got motorcycles parked continuously. On the other side, there are vehicles parked continuously. You see a narrow width over there. Panjim is now beginning to look like a parking lot. It's not looking like a city anymore. You know, all this beauty and charm that we talk about the city is just simply overwhelmed with these machines that are placed on our streets. So we need to look at this. All right. Now this is as far as I can think of as far as your traffic, vehicle movement and parking is concerned. Our main issues are now this is mass tourism in our areas. Now we are not against tourism. We want tourism to happen, but it has to be a regulated and organized one. Mostly because this place has by-lanes, narrow lanes, and does not have the holding capacity. There is no infrastructure for this mass tourism. We prefer that this should be for the tourists to be a pedestrian zone. गोंयान आनी महाराष्ट्रान लोकांची शेमोर उदीक घरां फोडून चोरी करपी आरोपी लोकेश सुताराक शेवटी ओल्ड गोवा आनी कावाते माकाल पुलिसेन सांपडायलो. मिराज रावपी सुताराक ओतुंबराचे 13वें सांपडायलो आनी ताणें आपणे गुन्यांव केल्यात म्हूण सांगलें. The Old Goa Police, in coordination with Kavte Mahakal Police Station, arrested an interstate notorious housebreaking theft (HBT) offender on 13th October 2024. The accused, Lokesh Sutar, 30, hails from Linganur, Miraj, Sangli, Maharashtra, and is linked to around 100 housebreaking thefts in both Goa and Maharashtra. The investigation began after a complaint was registered on 28 September 2024 by Seema Singh, a resident of SFX Colony, Old Goa. Sutar was accused of breaking into her friend's flat and stealing approximately 3,000 rupees and other valuables. Old Goa Police filed CR number 95/2024 under section 305 of the BNS. Through intelligence and multiple visits to Maharashtra, the Old Goa police team identified and apprehended Sutar with the assistance of Kavte Mahakal and Sangli police. He was placed under arrest for the crime registered in Old Goa and confessed to additional thefts. Sutar is wanted in several housebreaking theft cases in Maharashtra, particularly in Ratnagiri and Pune. Despite attempts to feign epilepsy and mental illness to avoid arrest, he was declared fit by medical authorities at GMC and IPHB. कुडचोरी वाठारान वेस्ट प्रोसेसिंग प्लांट बांदता तो बंद करूंक सरकारा कडच्यान कसलोच तेंको मेळना देखून आतां कुडचोरी गांवचो लोक गांवचे देवतेक मागणी करून ती सुचयलेली बांदावळ टोय येवपाची बंद करची म्हूण मागतात. तो प्लांट टोय आयल्यार गांवची वडोक आसा तिका मार बसतलो आनी त्या भायर गांव पोत्तून गाडीचो वाठार जातलो. त्या विशयी गांवचे सोबितायेक आनी पर्यावरणाक मार बसतलो म्हूण गांवच्या लोकांन हुस्को उक्तायलो. च्या विरोधान ज्यो गोष्टी आमकां करपाक जाय त्यो आमी एकत्र रावन करचे पडटले. आणि एक तुमकां गोष्ट सांगता, काही जाणांचे कदाचित हितून पक्षाचो विरोध असू शकता, म्हणून हांव तुमकां सांगता आमी एकत्र रावनूच हें काम करचें पडटलें. जेन्ना पांडव आनी कौरव हे एकमेका विरुद्ध लढटाले आणि कितें जालें की कौरवांचेर गांधर्वांचें आक्रमण जालें. गांधर्वाचें आक्रमण जालें तेन्ना पांडव भीम आसलो तो सामको हें जावन आयलो आणि भीम म्हणू लागलो कितें की आमी म्हणू लागलो बरें ताळयो पिटुया म्हणू लागलो, हेंचेर आतां बरें आक्रमण जातलें म्हणू लागलो. कारण कौरव हे पांडवाच्या विरोधान आसले. पूण पांडवांतल्या भीमान युधिष्ठिरान सांगलें, अरे बाबा हे कौरव आसा पळय ते आमचेच भाव, कौरव आसा पळय ते आमचेच भाव आसात आणि ह्या कौरवांचें रक्षण करपा खातीर आमकां एकत्र रावचें पडटलें. ते 100 आणि आमी 5 अशें म्हणून ह्या गंधर्वा विरुद्ध आमकां लढचें पडटलें. तशेंच हे आमी जे आसा पळय आमी हे वेगळे न जाता आमी ह्या कचऱ्याच्या प्रकल्पाच्या विरोधान आमकां लढचें पडटलें. फाटी फुडें
अशा प्रकारचे हे जावं शकता की हो प्रकल्प फुडें वयता जाल्यार त्या प्रकल्पाक विरोध जावपा खातीर जे जे आमकां करचें पडटलें ते सगळी शक्ती बुद्धी प्रेरणा आमकां ह्या 12 जाणांतल्या देवस्थानान दिवची आणि आमची जी सातेरी देवता आसा ह्या देवतेनी आमकां ही शक्ती दिवची आणि सगळ्यांनी फाटी फुडें असो वेळ आयलो जाल्यार आमची सगळी भुरगीं सगळी घरांतल्यो बायलो सगळे आमी उतरतले. आदल्या गोंयांत सुचयलेल्या 12 मेगा प्रोजेक्टाक विरोध करपाच्या हेतून ऑक्टोबराचे 20 सेव्ह ओल्ड गोवा एक्शन कमिटीन मडगांवचे ग्रेस इगोचे कडेन सिग्नेचर कॅम्पेन केली. युनेस्कोच्या वर्ल्ड हेरिटेज जाग्या खातीर सारको मास्टर प्लॅन आसचो आनी उदरगतीच्या नांवान नाका जाल्ल्यो बांदावळी उब्यो कोत्तात त्यो बंद करच्यो म्हूण सांगून सुमार 2000 लोकांक सिग्नेचरी केल्यो. आदले गोंय सांबाळूंक आनी थंयचे संस्कृतायेक मार बसपाचो चालू आसा तो आडावंक सगल्यांनी आपणाचो ताळो उबारचो म्हूण समितीचो कोऑर्डिनेटर पीटर वेगेसान लोकांक उलो मारलो. कमिटी आयज आमी मडगांव ग्रेस चर्चीन सिग्नेचर ड्रायव्ह केल्या आनी लोकांनी 2000 फॉर्मां भरल्या. सुमार 12 अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट ह्या सरकारान वर्ल्ड गोवा प्लॅन केल्या. तशेंच वर्ल्ड हेरिटेज मॉन्युमेंट्स आसा वर्ल्ड गोवा थंयसर एक बरो मास्टर प्लॅन आमी डिमांड केला विथ पार्किंग पिलग्रीम हावस हेर सगळ्यो सुविधा आसलेलो. जरी तर ओल्ड गोवा व्हडले प्रोजेक्ट हाडले जाल्यार तो ओल्ड गोवा नश्ट जातले आनी युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज टॅग वयतलो. आयज आमी फादर पॅरिश प्रिस्ट ग्रेस चर्च जो रॉड्रिगीस आनी पॅरिशनरांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या गांवांनी हो ड्रायव्ह तुमी चालू दवरचो ओल्ड गोवा सांबाळपाक आनी हें तुमी आमच्या फेसबुकार वयचें सेव्ह ओल्ड गोवा एक्शन कमिटी आनी फॉर्म डावनलोड करचें. तशेंच आमच्या फेसबुकार चीफ मिनिस्टराचें एड्रेस आमचे ईमेल एड्रेस तशेंच चीफ मिनिस्टराची ईमेल सगळें आसा. तसोच आमचो फोन नंबरूय बी आसा. तुमी डायरेक्टली सीएमाक मेलूय बी करूंक जाता. जाल्यार ओल्ड गोवा सांबाळपाक तुमच्या गांवांनी तुमचे पॅरिशींनी हो ड्रायव्ह चलोवचो आनी आमकां सांगचें. तशेंच ही खबर दुसऱ्यांकूय कळोवची वॉट्सॅपूय करचें आनी गोंयच्या सायबाची पवित्र सुवात सांबाळपाक आदार करचो. 32nd कुर्तोरी पंचायत इंटर विलेज फुटबॉल टॉकोपाच्या खेळान पारोडीच्या फादर आग्नेल यूथ क्लबान कुर्तोळेच्या गार्डियन एंजल स्पोर्ट्स क्लबा आड 2-0 गोल मारून टोर्नामेंटाचे ओस्तादपण सोडले. हो खेळ आयतारा दीस कुर्तोरी सेंट एलेक्स इगोजेच्या मैदानात जालो. In the thrilling semi-finals of the 32nd Kurtorim Gymkhana Inter-Village Football Tournament, Regan Costa scored both the goals for Father Agnello Youth Sports Club. Winners Father Agnello Youth Sports Club were awarded 50,000 rupees and a trophy, while runners-up Guardian Angel SC had to be content with 40,000 rupees and a trophy. Kurtorim MLA and GIDC Chairman Reginald Larenko was the chief guest and gave away the prizes to the winners and runners-up in the presence of Kurtorim Sarpanch, other dignitaries and club officials. Inacio for Herald TV. बेतालबाती स्पोर्ट्स क्लबान घडून हाडलेल्या सेकंड बेतालबाती विलेजेस कप 2024 टोर्नामेंटाच्या खेळान फातोर्डेच्या डॉन बॉस्को ऑरिट्रीन नावेली स्पोर्टिंग क्लब आड 4-1 गोल मारून ओस्ताद जालो. हो खेळ आयतारा दीस बेतालबाती पंचायतीच्या मैदानात जालो. In the second Betalbatim Villagers Cup Inter-Village Football Tournament, Fatorda drew first blood through Francis Andrade while Rishabh Karapurkar doubled their lead before the break. The second half saw Navelim with a renewed purpose and managed to find the back of the net through Priestly. However, Fatorda regrouped and struck once again through Francis Andrade, who secured his brace, while minutes later Alan struck another and sealed them the win. Inacio for Herald TV. आयच्या कोब्रापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोब्रापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.